Just one bite. क्रेन असोसिएशन ऑफ गोवा हांच्यानी आज ऑल टुगेदर मेळून कितल्यो क्रेन हाडल्या रे? So 6 क्रेन हाडल्या. दीस इज अ गुड फॅसिलिटीज. आमी पळयताले की ऑल द वे क्रेन्स भायल्यान हांगासर मूव करच्यो पडटाल्यो. त्या बद्दल दीस इज फॉर द लॉजिस्टीक इंडस्ट्री एंड फॉर अदर पर्पज. दीस इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आय एम कॉंग्रॅच्युलेटिंग फॉर ऑल द ओनर्स तांच्यांनी ज्यो हाडल्या सो दॅट इट इज जाका आमी म्हणटा फास्ट ट्रॅक ऑफ द बिजनस. हो जो कन्सेप्ट आहा पळय न्ही ते जातले आनी लॉजिस्टीक इंडस्ट्री जी आसा पळय न्ही आनीक मोठ्या प्रमाणात बूम जाता. इट इज मल्टीपर्पज यूज. ह्यो क्रेन्स ह्यो यूज जावपाक शकता. त्या खातीर आमकां एक क्रेन येतली जाल्यार 8 दीस रावचें पडटलें. तें आतां जावचें ना. बिजनस फास्ट ट्रॅक जातलो. इट्स कॉंग्रॅच्युलेशन टू देम. सर तुमचें नाव सर? हांव विजय नायक, प्रेसिडेंट गोवा क्रेन ओनर एसोसिएशन. ओके. हे म्हजे ट्रेजरर आनी सेक्रेटरी महेश सिंग. सर आयज इतल्यो क्रेनी सर्विसीस लॉन्च करता सीएमाच्या हातींतल्यान. कशी आसा ही सर्विसीस वेन यू टॉक अबाउट क्रेन सर्विसीस इन गोवा? क्रेन सर्विसीस पळोवंक गेल्यार न्ही आमचें एसोसिएशन जालें म्हाका दिसता एक 7-8 वर्सां जालीं चालू जालें. पूण तेज्या पयलीं पयशे समवेर तूं गेलीं 10 वर्सां पयशे 10 वर्सांचो हिस्ट्री काडून पयशे 2015 एक 25 ते 30 क्रेनी आहल्यो. हां. आनी आयज तेंची स्ट्रेंथ 400च्या वयर पावल्या. ही फक्त आमच्या एसोसिएशन सांगता न्ही. हो एक्सपोनेन्शियल ग्रोथ जो जाला न्ही हो म्हाका तर दिसता प्रेझेंट लिडरशिपाकूच लागून जाल्लो. ताणें इन्फ्रास्ट्रक्चराचेर इतलो भर दिल्लो आनी ग्रोथाक इतलो भर दिल्लो आसा न्ही. वी आर व्हेरी कितें म्हणटा तें व्हेरी हॅप्पी. आनी आमी अशी आशा बाळगता की ह्यान फुडें आमी जे आतां 30 वरसून 400चेर पावल्या तशेंच आमी फुडें आनीक मायलस्टोन अचीव करतले अशी आशा बाळगता. जशें तुमच्या प्रेसिडेंटान सांगला वाडोवपाचें आसा. फाटीं तुमी सीएमाक देखून कितले फावट मेळ्ळा. सो बिजनस आसा वो कितें डावन जाला वो कितें आसा? बिझनेस आसा. एवरी इयर इट्स लायक अ न्यू प्रोजेक्ट. आमी सीएमा कडेन 2-3 फावटी वचून मेळ्ळेले. सीएमान आमकां एश्युरन्स दिला की न्यू जे प्रोजेक्ट्स येतले तितून गोवन्स जे क्रेनवाले आसा तांकां तो फर्स्ट प्रेफरन्स दितलो. आनी खुबशे आतां डेवलपमेंट जावपाक लागला गोंयान. आनी ताका लागून आमी न्यू क्रेन्स आतां लॉन्च केला. आतां पळोवपाक गेल्यार तुमी 100 क्रेन्स आमी न्यू हाडला. सो हे 100 क्रेन्साक एवरी सेफ्टी मेजर्स आसा. ताका SLI आसा, ताका सायड गार्ड आसा आनी ताका भितर मिटर आसा कशें लिफ्टिंग करता. सो एवरी ऑपरेटराक हें पयलीं नॉलेज नाशिल्लें. सो ताका लागून आतां एस्कॉर्टवाल्यान एक नवी प्रोग्रामींग तितून घातला. आनी हे सगळे सेफ्टी जे आतां चल्ला आमचे गोंयांत सेफ्टी तितून क्रेनींग आमचें बरें चलतलें. सो ट्रेनिंग देखून ड्रायव्हरांक बाद दिता तुमी वो कितें आसता तुमचें? हय आयज हेजे मागीर आमचें CM इनॉग्रेशन करून आमचे एक ते 1.5 वराक लागून आमचें ट्रेनींग आसा. गोवा क्रेन ओनर ऑर्गनायज करता आनी आमचे ट्रेनींग ऑफिसर आसा तो गोवा आमचो फॅक्टरीज एंड बॉयलर्सांतल्यान थंयच्यान आमचो सेफ्टी ऑफिसर येवपाक लागला. सो तो शिकयतलो की जेन्ना क्रेन चलयता तेन्ना ऑपरेटराक कितें प्रिकॉशन घेवपाक जाय, कशें तेणें चलोवपाक जाय, सेफ्टी मेजर्स कशें तेणें पळोवपाक जाय, कशें बेल्ट घालपाक जाय, कशें तो डिशेगल लावपाक जाय, हे तो सेफ्टी आमी ट्रेनींग तांकां आयज दितले. सो वेळा वेळार तुमी सगळे सेफ्टी प्रिकॉशन्स एवरीथिंग हॅज बीन डन बाय युअर ऑर्गनायझेशन? येस. इट्स फर्स्ट टायम इन गोवा. सो आमी आतां एक फर्स्ट टायम आमचे गोवन ऑपरेटर जितले आसा जे आमचे गाडयो चलयता तांकां आमी एक ट्रेनींग दिवपाक लागला आयज. And what has been the business, especially when you market this cranes, सर्विसीसांक घालता तेन्ना रेग्युलर बिजनस आसा वो बिजनस मेळपाक मुश्कील जाता वो इट इज ओके? ना हांवें सांगलें पळय आतां 10 वर्सां पयलीं फक्त 30 गाडयो आसल्यो. 30 गाडयो म्हणजे 30 क्रेनी. आतां ह्या 10 वर्सांत पळोवचें जाल्यार 30 वरसून 400चेर नंबर पावलो आहा. सो गोंयांत पोटेन्शियल खूब आसा. सो देर इज अ पोटेन्शियल म्हणून ते 400चेर पावले. आनी वी आर लुकींग एट अ ब्रायट फ्युचर हेन्सफोर्थ. म्हणून आमी इतले इन्वेस्टमेंट आनी इतले हें करून वी आर आनी सांगल्या भशेन वी हॅव एम्बार्क्ड ऑन क्वॉलिटी सर्विसीस. आनी अंडर एसोसिएशन कितले रेजिस्टर्ड आसा तुमी? आतां सद्या 30 जाण रजिस्टर्ड आहा. थँक्यू. हे ऑल ओवर गोवा 30 जाण आसा. आमचे जे फोंडा आसा, मडगांव आसा, वास्को आसा, पेन्जीम आसा, म्हापसा आसा, तिलापले पेडणे पासून आमचे मेंबर आसा. काणकोण म्हणल्यार आमचो मेंबर आसा. मागीर आमचे पळोवपाक गेल्यार सालसेट सगळे ऑल ओवर गोवा आमचे कवर आसा. हे आमचे जे सगळे मेंबर्स आसा हे सगळे 10 years अबाव तेंचे कंपन्यो आसा.
Okay. इतले तेंचे Existence आहा. हे आसा सगल्या कडेन सगळे आमचे समज एक व्हडलो समज आतां गोंयान एक प्रोजेक्ट येता सो आमकां भिवपाची कांय गरज ना एक आमचो इतलो एक सेटअप आसा गोंयान एक खंयचीय कसलोय काम येवनी सो आमी एक गोवन सगळे क्रेन ओनर्स मेळून ते प्रोजेक्ट कंप्लीट करपाक इतली आमची गोवन क्रेना कडेन इतली ताकद आसा. But in Goa, there are the cranes. We have seen a lot of cranes in the bridge works are coming. So, are we capable of handling that all the cranes? Yeah, we are capable. We have now almost 350-ton crane. We have 100-ton cranes. We have 200-ton cranes. We have 160 cranes. हे जे ब्रिजीक्स लागून जितले आमचे क्रेन्स आसा एका बूम लिफ्ट जावन एका आमी फराना म्हणटा F15 14 टन तितून सेगमेंट आसा 14 टन आसा 20 टन आसा 25 टन आसा सो एवरी मेंबर इज प्रमोटींग देर कितें एवरी मेंबर्स हॅव द कॅपेसिटी 25 टन 15 टन 30 टन सो आमचे कडेन आतां खंयचेय प्रोजेक्ट कितें येयल्यार वी हॅव कॅपेसिटी टू डू द वर्क. Right now, how much capacity these cranes are having? This is 17 ton capacity. So, altogether, how many cranes could So now we have bought almost 6 cranes. Yeah. Thank you. So now since this crane services have been launched in Goa, how has been the market for this crane service, especially when you talk about Goa, the association which is coordinating with all these services in Goa? See, the market has always been there, but there are two things which are happening. One is that there is a push from the government to improve the infrastructure in the state, and there is a lot of investment which is going, which is the visionary chief minister also has stated that they are running and they want Goa to be self-reliant, and therefore there is a lot of capex investment which is also going. The other thing which is happening is that after formation of this association, a lot of small-time entrepreneurs also they have the voice. They can there is an advocacy. They can approach the government. They can also approach various agencies. And now this is becoming a big industry, and it is also represented very well. So while an individual crane owner might have some difficulties, but now since it is an association, there is a common voice, and it is definitely going to be a good future in this industry. What has been the awareness that you have given to them through your awareness now when you had a meeting with them? Could you highlight on that? Yeah, so we are primarily focusing on two things. One is that the safety, the technology, and then more professionalism in the whole business. So today our team is here. We are giving safety training to the operators. We are also focusing on technical training to the machine operators so that they are able to manage day-to-day operations very well. And this business has to be profitable, and for that it is very important. The key person for that is the machine operator and the site staff. So we are focusing that they are very well trained. They are very well accustomed to the technologies which are changing. And so at the end of the day, it should be peace of mind for the machine owner. That's what. So as the years go by, how do you see the boosting for this type of service industry in Goa? It is going to become very, very important, and it is going to change the way people are buying, operating, and servicing the machines. So it is changing every day, and we want to live up to that commitment that we are always there with the customer to serve. Thank you. Thank you.